नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयच्या बायलांक उद्देगीक मळार परजळीत फुडार आसा. वेगवेगळे वेवसाय करपाक तांणी मुखार सरचें. गोंय सरकार लेगीत अशा बायलांक वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयता. तशेंच गोंय उद्देगीक वसणुकांनी बायल वेवसायिकां खातीर 30 IDC प्लॉट्स राखीव दवरल्यात, अशें उद्देग मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी म्हळां. नाबार्ड तशेंच ल्हान आनी मध्यम उद्देगीक संघटनांनी खास करून गांवगिऱ्या वाठारांतल्या उद्योजक बायलांक तांच्या येवजणेचो लाव मेळोवन दिवचो, अशें आवाहन मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी केलां. राज्यांतल्या माध्यमीक विद्यार्थ्यांनी पर्यावरणाची राखण करपाक आपल्या गणवेशांत चामड्याचे बूट वापरपा परस कॅनव्हस बुटांचो आस्पाव करचो, अशें आवाहन राज्य शिक्षण संचालनालयान केलां. चामड्याचे बूट वापरचे परस पर्यावरण पोशक अशे कॅनव्हस बूट वापरल्यार पर्यावरण राखपाक ताची मजत जातली, अशें राज्य शिक्षण संचालकांनी जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. चामड्यांच्यो वस्तू तयार जातना पर्यावरणाची हानी जाता. जनावरांच्या चामड्याच्या उत्पादनांत विखारी रसायनांचो वापर आसता, जाचो वापर टाळून शाळांतल्या विद्यार्थ्यांनी कॅनव्हस बूट घालूं येता. पावसाचे दीस सोडून हेर दिसांनी विद्यार्थ्यांक कॅनव्हस बूट वापरपाक शाळेंच्या मुखेल्यांनी प्रेरीत करचे, अशें ह्या परिपत्रकांत म्हळां. साहित्यीक आनी आकाशवाणी पणजीचे आदले वृत्त निवेदक मुकेश थळी हांच्या रंगतरंग ह्या निबंध झेल्याक 2024 वर्साचो साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाला. 8 मार्चाक खासा सुवाळ्यांत हो पुरस्कार तांकां प्रदान करतले. मुखेल सोयरे म्हूण इंग्लीश नाटककार महेश दत्तानी हाजीर आसतले. साहित्य अकादमीचे अध्यक्ष माधव कौशिक हांचे हे वेळार उलोवप जातलें. साहित्योत्सव हे कार्यावळींत व्याख्यानां, कवी संमेलनां, वार्तालाप अश्यो भरगच्च कार्यावळी आंखल्यात आनी तातूंत देश विदेशांतले साहित्यीक वांटो घेतले. हे फाटभुंयेर आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान मुकेश थळी हांची रघुनाथ साकोर्डेकार हांणी घेतिल्ली मुलाखत 2 भागांनी 6 आनी 7 मार्चाक म्हळ्यार आयज आनी फाल्यां सकाळीं 7:30 ते 8 मजगतीं वितरायताले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल दाबोळे INS हंसा ह्या नौदळाच्या तळाक भेट दिली. तांचे वांगडा राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, मंत्री रोहन खंवटे, सुभाष शिरोडकार, भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, आमदार गणेश गांवकार, आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, चंद्रकांत शेटये तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. INS हंसाक भेट दिवप हो एक बरो अणभव आशिल्लो आनी ह्या नौदळाच्या तळाचें काम कशें चलता हाचो नियाळ ह्या भेटे वेळार लागींसावन घेवपाक मेळ्ळो. ही भोंवडी घडोवन हाडपा खातीर रियर एडमिरल अजय डॅनियल थियोफिलस, फ्लॅग ऑफिसर कमांडिंग गोवा, नेव्हल एरिया आनी फ्लॅग ऑफिसर नेव्हल एव्हिएशन हांचे हांव मनापासून उपकार मानतां, अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आमच्या संरक्षण दळां आनी नागरीक हांचे मदलें नातें घटमूट करपाचे म्हत्वाचेर सातत्यान भर दिला. तो संबंद वाडोवपा खातीर ही संद मेळोवन दिल्ल्या खातीर INS हंसाची हांव तोखणाय करतां, अशें म्हणून धाडसी सैनिकांच्या कामांची तुस्तप मुखेलमंत्र्यांनी केली. राज्यांत सध्या गरमेचे दीस सुरू जाल्ले आसून लोकांनी खास करून जाणटे आनी भुरग्यांनी गरमेच्या उबाळा पासून त्रास जावचे न्हय म्हूण जतनाय घेवपाची गरज आसा. उश्णतायेच्या खरसाणेक लागून हीट स्ट्रोक येवप तशेंच हेर त्रास जावपाची शक्यताय आसा. गरमेच्या उबाळा पासून बचाव करपा खातीर हलक्या वजनाचे, हलक्या रंगाचे आनी सदळ सुती कपडे घालचे. घरांत आनी खास करून रांदपाचे कुडींत हवा खेळटी उरपा खातीर दारां आनी जनेलां उक्तीं दवरचीं. दनपाराच्या भारार जनेलांक पड्डो, कपडो वा बेडशीट लावचे. डिहायड्रेशन टाळपा खातीर भरपूर उदक, फळांचो ज्यूस, ताक, लस्सी वा हेर पातळ द्रव्यां पिवचीं. वताक वा गरमेच्या वातावरणांत शारिरीक त्रासाचें चड काम करपाचें टाळचें. दनपाराच्या वताच्या भारार शक्य जाता तितले भायर वचपाचें टाळचें. भायर काम करतना वा शारिरीक व्यायाम करतना चड जतनाय घेवपाची गरज आसा. तान लागूंक नासली तरी उदक, ज्यूस पिवचो. पत्र्याच्या छप्पर आशिल्ल्या घरांनी चड गरमी जाता आशिल्ल्यान अतिरिक्त काळजी घेवपाची गरज आसा. गरमेच्या दिसांनी सोरो पिवपाचें टाळचें. फक्त आवयच्या दुधाचेर आशिल्ल्या भुरग्यांक गरमेच्या दिसांनी चड वेळा दूद पाजपाची गरज आसा. 6 म्हयन्यां वयल्या ज्या भुरग्यांक पूरक आहार दिवपाक सुरवात केल्या तांकां मदल्या वेळार थोड्या प्रमाणांत गरम केल्लें थंड उदक दिवपाक जाता. ल्हान भुरग्यांक न्हिदपा खातीर घरांतली थंड सुवात वेंचची. 6 म्हयन्यां वयल्या ल्हान भुरग्यांक दीसभर पातळ द्रव्यां दीत रावचें. भुरग्यांक दनपारच्या वेळार वताक खेळपाक दिवचें न्ही.
गरमेक लागून तकली सणसणप, घुंवळ येवप, गरमी आसतना लेगीत घाम येवप ना, आंगाची कात तांबडी जावप, खरखरीत जावप, स्नायू कमजोर जावप, क्रॅम्प येवप, ओकारे येवप, उलटी जावप, सुस्ती मारप, काळीज धगधगप, स्वास घेवपाक त्रास जावप, मानसीक गोंदळ जावप, बेशुद्ध जावप आनी हेर त्रास जावपी मनशाक वारो गळपी उक्त्या जाग्यार वा थंड सावळी आशिल्ल्या जाग्यार व्हरचे. ताच्या आंगावयले नाका आशिल्ले कपडे काडचे. ताच्या कुडीचें तापमान देंवोवपा खातीर फॅन चालू करून उदक वा बर्फाच्या वोल्या कपड्यान आंग पुसून काडचें. स्वास घेवपाक चड त्रास जावप, बेशुद्ध जावप अशा वेळार मनशाक लागींच्या भलायकी केंद्रार व्हरचें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजेच्या 7:20 नमस्कार.